मोगळा सरेस्परा बापा काळजान थावन आमी तुका अर्गां दिता आनी व्हंकळाप दिता. तूं देवांचो देव, तूं रायांचो राय, तूं धनयांचो धनी, ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुवें आमकां हांगासर एकवटांत हाडलाय, ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. सकाळीं हांव तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय. तुजे सवे आनी पेल्या सवें कशें एक बळवंत संबंद दवरून जियेवचें तें तुवें आमकां शिकयलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दितना परत तुवें उतार आयकोनचो अवकाश आमकां फावो केल्ल्या पासतूय तुका आमी अर्गां दितना. ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकां हर एकल्यांक तुज्या हदीन समर्पण दिता. वै सरेस्परा बापा तें उतर वाचूंक आयकूंक मात्र न्हय, सदांकाल त्या उतरा प्रमाणे जियेवन आमी तुका महिमा हाडूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें कालतेपणान आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 20:14 ओळ आमी आयकुया. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 14 आमी आयकुया. प्रद्वार करी नाका. कितें म्हणटा? प्रद्वार करी नाका. प्रद्वार करी नाका म्हणटा देवाचें उतर. करी नाकात म्हणना. हें उतर जनरली न्हय, इंडिविज्युअली एकल्याक म्हणटा. तुमकां न्हय, तुका, आमकां न्हय, म्हाका. प्रद्वार करी नाका म्हणटा. आतां भुरगो या तरणाटो या प्रायवंत लग्न जाल्लो या जायनातलो कोणीय आसूं दी, हर एकल्यांक मोगाळ भावा भयणीनो ह्या संवसारांत प्रद्वाराचो आपाय आसा की ना? हर एकल्यांक आसा. देखून आतां ही शिकवण लग्न जाल्ल्यांक मात्र हांव घट्ट मांद्री घालता म्हणची दिनाका. लग्न जाल्ल्यांक आनी जायनातलेल्यांक. आतां प्रद्वार कोंकणींत म्हणटात प्रद्वार म्हणून वय मू, हिंदींत म्हणटात व्यभिचार म्हणटात, या उर्दूंत हरामकारी म्हणटात. कितें म्हणटात? हरामकारी म्हणटात. या इंग्लिशांत सेक्सुअल इमोरॅलिटी म्हणटात. आतां आमी प्रद्वार म्हणचो शब्द धरया. तुमी प्रद्वार केला की निंगी क्रिस्मसाची रातीक मीस आसता. बर्न इगर्जेंत बर्न लोक बांक लागीं दवरल्यात. एकल्याचो पांय कोर जालो खंय, पांय कोर जालो म्हण ताणें पांय कोरपिलो. पांय कोरपितना कुशीच्या बायल्यान सांगलें खंय पांय कित्याक कोरपिताय म्हणून. ताणें म्हणलें खंय ओ तुजो पांय गी. हांवें चिंतलें म्हजो म्हणून. अशें खंय म्हणी जालां गी. ओडोली फादर जेरीन आमकां सांगलें प्रद्वार केदळा जाता गी म्हणून. केदळा जाता? ओडो सांगला फादर जेरीन केदळा प्रद्वार जाता आमचे लागीं. विश्वास तुडता आनी संबंध मोडता तेदळा कितें जाता? प्रद्वार जाता. देवा लागीं ह्या मनशा लागीं केल्लो संबंध तोडता, विश्वासपण तुडता तेदळा प्रद्वार जाता म्हणून. देखून फादर जेरीन सांगलें एक इंटिमेट रिलेशनशीप जायची. कितें जायची? हिंदींत सांगचें जाल्यार एक गहरा संबंध बापाचो आनी पुताचो आसलो. जेजूचो आनी बापाचो इंटिमेट रिलेशनशीप, एक गहरा संबंध, एक गुंडायेचो संबंध मोगाळ भावा बहनानो. पति को अपना पत्नी के साथ और पत्नी को अपना पति के साथ होना चाहिए. तशें आसतना आमी देवाके विश्वासी, आमच्या संबंधांत आमी पेल्या की खंडीत आमी विश्वासी मोगाळ भावा बहनानो. देखून आमी फारी जेवगी सांगा न्ही, आमी फारी जेवगी. फारी जेव न्हय. ओडोली फादर जेरी सांगलें फारी जेव केदाळारी तांचें उलोवणें कितें? लग्ना बांद मोडच्या विशांत आनी बायलेक सोडच्या विशांत. केदाळारी तांचें उलोवणें लग्ना बांद मोडच्या विशांत आनी बायलेक सोडच्या विशांत. आमचें उलोवणें कशें जायचें? लग्ना बांद बांदच्या विशांत आनी बायलेक गोवाक घट्ट धरून घेवच्या विशांत. वय की न्हय? आत्तां ह्या भुरग्यान सांगलें न्ही गे आमकां, तुमची गाडी कोण चलयता भावानो? तुमची गाडी कोण चलयता? कोण चलयता म्हणलें तुमी? जेजून चलयल्यार. ओडोली फादर जेरी सांगलें दोनी वेळा सांगाता वेतात वय मू. ना जाल्यार 2 वर्सां दोनी विलां सांगाता वेतात. तिसरें वील एक वील मुखार. एकलो पयल्या मिसाक आनी मागीर एकलो दुसऱ्या मिसाक. तशें जाता ना जाल्यार तुजी आनी म्हजी गाडी जेजू चलयता जाल्यार दोनी विलां सांगाता वेळटात. आनी प्रद्वाराक थंयसर कांयच इडे ना मोकळ बाबा. संबंधाक मात्र इडे आसचें. आतां प्रद्वार म्हणल्यार कितें? निजाय की प्रद्वार म्हणल्यार तुज्या कुडीक तुवेंच कश्ट दिवचे, तुज्या कुडीचो तुवेंच द्वेश करचो, तुज्या कुडीक तुवेंच खोडे मान घेवचे, लाठी चार्ज करून घेवचे,
तुजी कूड तुवेंच कुर्सार मार घेवची किळावन घेवची हाका म्हणटात प्रद्वार. मात्र न्ही हें करतना देवान तुज्या निमजेर देवाचो पवित्रत्व घाला वयमू. तो पवित्रत्व मोसरान भरता आनी तो पवित्रत्व तुका आनी म्हाका विरोध जाता. आनी एक पोटी देवान घालो पवित्रत्व तुका आनी म्हाका विरोध रावलो जाल्यार खंयचेंय रेतीर मंदीर ना, खंयचोय शिक्षक ना, या खंयचें डेलिव्हरन्स ना तुका आनी म्हाका सामा करचें. एक पावटी जर देवाचो पवित्रत्व तुका आनी म्हाका विरोध रावलो, डायरेक्शन दिवचें बंद केलें, वाट दिवची बंद केलें, हें आमकां वळख देवाक दिवची बंद केली जाल्यार आयजाया 63 वर्स 10 ऐका. इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 60 आनी 3 10 वळयका. कितें जाता पळया देवाचो पवित्रत्व विरोध जालो जाल्यार. पूण ती उपराटली. पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो देखून तो तांचो दुस्मान जालो. कितें जालो? आमी देवाक उपराडतना देवान घाल्लो आत्मो मोगाळ बाबडीन आमचेर कितें करता? उपराडता. आमकां डायरेक्शन दिवचें, वाट दाखोवचें बंद करता. आनी तो उपराटलो जाल्यार संवसारांत खंयचें डिलिव्हरन्स ना तुका आनी म्हाका सामा करचें. खंयचो शिकोणदार ना तो देवसार धांवडोवचो या सुटोवचो. कित्याक देवान घाल्लो आत्मोचो तुका विरोध रावला. आनी हो आत्मो विरोध रावता प्रद्वार केल्ल्या वेळार मोगाळ भावा भयण्यानो. जाय गी विरोधपण जाय गी. ओडोली फादर जेरी सांगलें कितले आमी देवा मुखार खालते जाता, देवाक आमी मानवता मेस्तवाता, ते दाळा देवाची शांती तुका आनी म्हाका चलयता, समाधान तुका आनी म्हाका चलयता. पवित्रत्व केदाळार उसांबळ आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय, आत्म्याचें रूप घेवन सदांच आसाय, दैवीक सक्तेन तूं, दैवीक सक्तेन तूं. न्ही जाय की तो पवित्रत्व तुज्या न्ही म्हणजे भितर कित्याक घाला? आमकां वाट दाखोवंक, राखोवंक, सांबाळूंक, दैवीक जाणवाय दिवंक घाला. पूण देवाच्या विरोध आमी वेताना तो आत्मो कितें जाता? उपराडता आनी आमकां विरोध रावता. त्या वेळार आमचें जिवीत उजो लागता, जिविताक उजो लागता. पवित्रत्व विरोध जायत, उपराट जायत जाल्यार देखून सगळो संवसार तुज्या विरोध आसा भियेनाका. सगळो संवसार तुका पिसो म्हणटा भियेनाका, कांय जायना. पूण जेन्ना तुजे भितर आसलो आत्मो विरोध जाता जाल्यार मात्र तुका लुकसाण जाता, म्हाका लुकसाण जाता. नाजाल्यार आमकां लुकसाण जायना. थोड्यांक तुमी पळयलां गी, थोडे आमाल पिवचे भाव आसात, तांकां खंयच्या रेतीर मंदिराक गेल्यार ते बरें जायनात, खंयच्या मानसीक आस्पत्रेक गेल्यार ते बरें जायनात, खंय गेल्यार ते बरें जायनात. थोड्यांक असले वेबिचाराची संवय आसा, खंय गेल्यार ते सुटोवंक जायना, खंयच्या रेतीर मंदिरान ते बरें जायनात. कारण कितें? हांगा पवित्र आत्म्याचो ताका विरोध रावला. देवान घालो आत्मो कितें जाला? दुस्मान जाला. देखून खंयचें वकात उतार या खंयची सेवा तांकां काम करिना. देखून आमची मनां नितळ जाय जे म्हणटा जेजू. मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 ऐका. मातेवाचो वांजेला वचोर 5:8 वेळा आमी आयकुया. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. देव कोणाक पळोवंक मेळटा? तुमची मनां नितळ आसात गी? कितली नितळ आसात? सांगेत गी. फाटल्या घरा शेजाऱ्या घरा कार आयले म्हण चिंता, आमच्या घरा गलाटो उठलो. शेजाऱ्या घरा फावंडेशन घालें म्हण चिंता, आमच्या घरा उसांबळ जालें, लढाई झगडी सुरू जाली. फादर जेरीन हांगा फावंडेशन घालें म्हण चिंता बिल्डिंगाचें, इगर्जेंत गलाटो पडलो थंय. मनां नितळ आसात गी? नितळ मनांच्यान कोण पळोवंक मेळटा? देव तांकां पळोवंक मेळटलो. निंगे पळया, नितळ तुजें मन आसतना देवाक पळोवची आशा तुका जाता. आशा हाडची कोणें? पवित्रात्म्यान. पवित्रात्म्यान तुका एक आशा हाडटा. मन नितळ आसतना, काळीज नितळ आसतना पवित्रात्मा कितें हाडटा? एक आशा हाडटा. पळया, पिलिपाक एक आशा आयिल्ली वय मू. जेजू कितें म्हणटा? सोम्या म्हाका बाप दाखय म्हणटा. नितळ मनाच्या पिलिपाक पवित्रात्म्यान एक आशा हाडिल्ली बापाक पळोवची. पूण आशा पूर्ण करता जेजू, दर्शन दिता जेजू. बापाक पळोवंक जाताय, देवाक पळोवंक जाता की ती आशा तें दर्शन दिवचें तुका आनी म्हाका जेजून मोगाळ भावा भयणीनो. तूं नितळ मनाचो आसतना जेजू तुका आनी म्हाका पळोवंक मेळटा. कशें बाबा विक्रमाना सांगलें वय मू, शांती समाधान संतोष रुपार तो तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत आयला, जिवितांत आयला, कुटुंबांत आयला. हें दर्शन न्ही गी. आजापरा सोडलें दर्शन जाय गी तुका. तूं आनी तुजें कुटुंब, तुज्यो सांगाती शांती समाधान संतोष बापात एकवटल्यांत, आत्म्यांत एकवटल्यांत. आजापरा स्वरती शांती आसा गी? खंडीत ना, खंडीत ना. आतां मन नितळ कशें जाता तुजें आनी म्हजें? सकाळीं जावन तुमचें मन आतां वडोल फादर जेरीन शिकोवन दिली, बाबा विक्रमान शिकोवन दिली, मनां नितळ जाली की घुसपडली.
म्हाका दिसता आज पाद्र्याबाची शिकोवण आयकून दादले बायलांक काही सांगतात की म्हणून तूं गो बोस सेबिणी आज हांवच रांदता हांवच दाखवून करता म्हणून च्या करचे नाका सेबिणी तूं बोस हांव च्या करता म्हणून सांगतात गी म्हणून आज. आनी स्त्रियो दादल्याक ये साहेबा तुवें कांय करचें नाका तूं बोस जेजू जेजू न्हू काल जाल्ल्या जेजू काल जाल्ल्या हांवें तुका काल जावं आनी तूंय बोस म्हणटा दोगांय बसून मागीर जेवचें कोणें. मागीर रांदा पिना चाय ना चड मोग बरोगी ओ म्हणटा तूं करिनाका हांव करता ही म्हणटा तूं करिनाका हांव करता दोगांयकी कांय मागीर ना. अशें जाल्यार मात्र त्या शिकवणेक अर्थ आसा मोगाळा बाबा भयणीनो. नाजाल्यार अर्थ आसा की आमची मनां कशी नितळ जातात देवाचें उतार आयकून जुवांचो वांजेला वसर 15 तिसरी वळयका देवाचें उतार आयकल्ल्या वरवीं सकाळीं तावन तुमी आयकलां देखून तुमचे मनां नितळ जातात. नाजाल्यार जायना. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 ऐका. तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्या फांट्या बरी जाल्यार. पळया तुका आनी म्हाका आशिर्वाद म्हणटा आमी वय मू न्ही जाय की आशिर्वाद म्हणल्यार कितें घरां कारां या भांगारां ही आशिर्वादांगी न्हय. देव तुज्या आनी म्हजे सांगात आसा हें आशिर्वाद मोगाळ भावा भयणीनो. इम्मानुवेल देव तुज्या आनी म्हजे सांगात आसा हें तुका आनी म्हाका आशिर्वाद. संवसारांतले वस्तू आशिर्वाद न्हय. जॅकोबाचो पूत जुजे तुमी जाणात मग जुजेक तो जैलांत आसलो गुलामपणांत आसलो बांयत आसलो आनी खंय आसलो 4 जाग्यार तो आसलो वय मू. पूण सर्वेस्पर ताजे सांगात आसलो देखून ताजेर आशिर्वाद आसलो. सगळे इजिप्ताचो राय जालो तें ताका आशिर्वाद न्हय. ताका आशिर्वाद कितें सर्वेस्पर ताजे सांगात आसलो देखून आशिर्वाद. तुमी जाणात न्ही गे संवसारांत तेग मनीस आसात खंय तेग मनीस सगळो संवसाराचो लोक तांकां आयकाता खंय लास्टाक तेगांचे आर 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 येता. कोण सांगा पळया सगळो संवसाराचो लोक ह्या तेगांक आयकता लास्टाक आर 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 येता. डॉक्टर इंजिनियर आनी लॉयर हांकां सगळो संवसार आयकता खंय पूण तांच्या उतरांत जिवीत आसा की सांगा ग्रेस्के आसा की उतरांत समाधान आसा की. पळय हांव डॉक्टरी न्ही इंजिनियरी न्ही लॉयरी न्ही पूण म्हजे उतार आयकता तुमकां शांती आसतली समाधान आसतली. एकवट आसतलो की ताका कोणाचे उतार उलयता सोम्यांचे उतार सोम्याकच उलोवन आसा आतां मोगाळ भावा भयण्यानो. हांव कितलें उलयता तुमी स्विकार करता तितली शांती तुमचे सवय आसतली. पळया आज थोडी संवसारांत अशीं मनशां आसात कशीं मनशां गे म्हळ्यार म्हाका सगळें कळीत आसा हांव सगळें जाणा म्हणून. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलां सगळें कळीत आसा सगळें जाणा आसा म्हणून केन्नाय सांगनाकात. चड समजणी चड बुदून काय कोणाकी बरी न्ही म्हणटा. देखून सरस्वरा देवान पयलेर आसलें आदांक म्हणलें कितें म्हणलें बरें आनी वायटाची समजण दिता त्यार कोतान पयलो पयस राव. चड समजणी तुका बरी न्ही म्हणलें चड जाणवाय तुका बरी न्ही म्हणलें ताजे तान पयस राव म्हणलें खाली देवा सांगाता राव म्हणलें. निमाणें ताणें केलें आनी कितें जालें देवा तान तो पयस सरलो. चड समजणी तुका आनी म्हाका सगळें कळीत आसा सगळें आसा म्हणलेली समजणी तुका आनी म्हाका देवा तान पयस करता. फुडें बाबान विक्रमान शिकवणी दिला क्रिस्त कसो शांती समाधानी नासलो कसो तो खालतो जाला. आज तुवें आनी देवा सांगता खालतें जावन जियाजी. तुमी एक ओपार आयकला वय मू ग्रेस्त मनशाची आनी लाजाराची आयकला मू. दुबळो लाजार खंय गेल्लो आब्रामाच्या मांडयेरा. ग्रेस्त मनीस खंय गेल्लो पाताळाक गेल्या उपरांत ताका कळ्ळें न्ही की कितें म्हणटा आतां कितें म्हणटा सोम्या म्हजो थंय बापाय आसा 5 भाव आसात कोणाकी मेल्ल्याक एकल्याक धाड म्हणटा वय मू. तो कितें म्हणटा थंय कितें म्हणटा तांकां सांगूंक प्रावादी आसात वय मू आनी प्रावाद्यांक आयकना जाल्यार मेल्ल्यांक एकल्याक धाडलेली ते खंडीत जावन आयकोवचें ना म्हणटा. ती ओळ आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 16 वर्स 29 ऐका. पूण आब्रामान म्हळें तांकां मोयचे आनी प्रावादी आसात तांचे तें आयकू ना. आब्राम बापा म्हणालो तो. कोणाचें आयकोन म्हणलें तांकां कोण आसात तांकां मोयचे आनी प्रावादी आसात आनी प्रावादी आसात तांचे आयकोन दीत म्हणलें वय मू. तांचे लागीं बायबल आसा तांचे लागीं पोत पुस्तक आसा ती वाचून बसून दीत म्हणलें की ना. बायबल वाचून बसून दीत म्हणून पवित्र पुस्तक वाचून बसून दीत म्हणून बगार देवाचे सेवक प्रवादी मोईचे विंचून काडलेले कितें आयकतात तें वसोंक आसा म्हणला मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमी आयल्यात मू आज पळया 4 वर्सां पयलें कोरोना आयिल्लें वय मू. ह्या कोरोना वेळार ऑनलायन ह्या झूम टी व्ही सुरू जाल्ली पास्टरांची वय मू. त्या वेळार मस्त फायद्याक पडलें न्ही जाय की वय.
इगर्जेक या रेतीर मंदिराक वचोंक नासलें लोकांक घरा बसून आयकलें पूण सत्त सांगता आतां तें व्हडलें देंवचाराचें हातेर जालें मनशाक वायट करूंक मोगाळ भावा भयणानो आज हर एका शुक्रारा शनिवारांक रेतीरेक येतलीं 5 हप्त्यांत या 2 म्हयन्यांत एका फावटी येतात तेणी येवचें उणें केलें आयकूंक कित्याक उणें केलें ऑनलायन झूम टीव्ही आज आमकां आळशेपणांत घालें जेवता बेड्डार बसता थंयच आमी आयकता थंयच आमी न्हिदता आनी पिडेची आंगड तुमी जातल्यात एक दीस कितें जातल्या जेवण खावन थंयच आमी न्हिदल्यार पिडेची आंगड आमी जातल्या हांव 50 किलोमिटर ब्रह्मावरतान येता आनी वेता हप्त्याक 2 दीस वय मू आमच्या घरा कोणायकी वागतानात कोणायकी वागतानात कित्याक म्हळ्यार एक्सरसायज जाता की जायना येताना हात पांय गांठ बरें हालतात की हालानात सगळें हालता हांगा आयका म्हणलां हे जे म्हणलां घर सोडीचे म्हणलां तुजें सगळें सोडीचें म्हणलां हे जे म्हणलां देवानी देव मनशाक सोडता सांडटा केदाळा कळटा तुमी जाणात गी देवान ह्या मनशाक सोडला म्हण तुमकां केदाळा कळटा इस्रायल परजेक देवान सोडलें आनी सांडलें म्हण केदाळा कळीत जालें तुमी जाणात गी प्रवादी बंद जाले दर्शनां बंद जालीं आनी तेदाळा कळ्ळें देवान सरस्वरान इस्रायल परजेक सोडला म्हणून जेन्ना प्रवादी बंद दर्शनां बंद तेदाळा चिंता देवान तुमकां सोडलां सांडलां बेजार करिनाकात आमी हांगा 5 जाण चिकोणदार आसा वय मू आसा मू हर एका शुक्रारा शनिवार आमी खळान आसतना येता वय मू तुमकां तितली परवा ना तितली तुमी खंत करिनात आसात येतात उलयतात म्हणून 5 जाणांत एकलो उणें जालो म्हण चिंता एक हप्त्यांत तुमचे दोळे ताका सोदतले तो खंय आसा तो खंय गेलो आज कित्याक येवना म्हण तुमी सोदतल्यात पूण जेन्ना तुमी सोदतल्यात देव आमकां असल्या जाग्यार पावयतलो तुमी सोदून थंय येवंक जावचें ना त्या जाग्यार तुमी पावोवंक जावचें ना आज प्रवादी आसात सेवक आसात तुमी ऐका आनी भाच्या बी जोडा मोगाळ भावा भयणानो ही देवाचें योजन ताणी आयकूंक जाय न्हय वाचूंक जाय वाचूंक घर आसा घरा वाच कालच्या दिसा हांवें सांगलां देवा लागीं उलोवंक आसा घरा वच रुमा भितर बागील घाल कितलीं वरां जाय तितलीं वरां देवा लागीं उलय पूण आयकूंक हांगा ये आयकूंक येजें तुवें घरा बसून बायबल वाचूंक सांगो ना पयत पुस्तक आसा ती वाचूंक दीत म्हणो ना येवंक आसा तुवें आनी हांवें पळया इस्रायल परजेच्या काळार लोकान लोक देवाक वळखोना जेजू क्रिस्ताच्या काळार लोक जेजूक वळखोना आतांच्या काळार लोक पवित्र आत्म्याक वळखाना आतां जेजू आसा गी ना कोण उलयता पवित्र आत्मा उलयता आतां आयकून आयकून तुमचे मनान नितळ जायचे तुमचो भावार्थ दिसान दीस वाडाजे वय मू वाडाजे गी नाका मनान नितळ जायचे मू देवा लागीं पेल्या लागीं संबंद सारको जायचे गी नाका जायना जाल्यार कितें जाता सिराकात सोबोका वस्वर 2:14 वळयका सिराक चॅप्टर 2 वर्स 14 ऐका धिक्कार तुमकां बरोसो सांडलेल्या आयकून आयकून आणखी बरोसो उदेना मनान नितळ जायना ते संबंध सारको जायना तसो जाल्यार धिक्कार तुमकां बरोसो सांडलेल्यांक सर्वीस पळय जडती करूंक येतलो तेन्ना तुमी कितें करतल्या आमी जायत्यांची जडती केला वय मू ती भयण सारकी ना तिजें जिवीत सारकें ना तो भाव सारको ना ताजी शिकोण सारकी ना ते कुटुंब सारकें ना म्हण आमी जायत्यांची झडती केला पूण देवाचें उतर म्हणटा सरस्पर तूं जी झडती करतलो त्या दीस तूं कितें करतली हांव कितें करतलो हाज्या पयलें पावलून सांगलेलें एक उतर हाज्या पयलें फादर जेरी सांगलां हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताचे घाय दाग म्हज्या कुडीचेर वयता देखून ह्या फुडें कोणाय म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय म्हणलें पावलून आमी हेरांची जडती करूंक ना आज हांगा बसून आज तुका न्ही म्हाका कित्याक आपोवन हाडला जाणा ती हेरांची जडती करूंक न्हय कोणाची जडती करूंक तुजी जडती करूंक तुज्या जिणेंत प्रद्वार कितलो आदार लाय म्हणून सांगूंक देखून मोगाळ भावबडीनो जडती कोणाची जातेली आतां मुखार आमी आयकुया पयलीं आमी उतार आयकल्ले खंयचे प्रद्वार करिनाका केल्यार कितें कितें जातलें मुखार आमी आयकुया हेब्रेवांक बरयलें 15:13 चवथे वेळ आमी पयलीं आयकुया हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 4 वाच बाय तुमचे मदें लग्न अभ्यासाक फावो तो स्थान मान मेळ्ळो आनी पती पत्नीन मोडलो विश्वास निश्कपाटी जावचो कित्याक पोसजेपूण आनी प्रद्वार आदारतल्यांची देव जडती करतलो कोणाची जडती करतलो देव प्रद्वार आदारतल्यांची आनी
हिंदी बाइबलांत बरें बरयलां आपका पलंग को दाग नहीं लगना चाहिए म्हणून. आपका पलंग को दाग ना. बेडवर एक बेडरूमांतल्या बेडवर एक नितळ आसूंक जाय म्हणून. तितली नितळ तुज्यान म्हजी जिणी आसूंक जाय म्हणून. ओडोली फादर जेरीन बरें सांगलें. एका कुटुंबान कितें म्हटलें, फॅमिलीचो फोटो काडया म्हटलें वय मू. पूण त्या कुटुंबांतल्या एकल्यान कितें म्हटलें, फोटो काडच्या पयलें एकवटान पयलें कितें करया, जियेवया. पयलें जियेवया मागीर फोटो काडया. नाटक कोणाक दाखोवंक, नाटक कोणाक दाखोवंक. आज तुमी हांगा बसून आसात, ही शिकोवन जायत तो लोक आतां आयकतलो. पळया काजाराचे फोटे आसात वय मू, आल्बम आसा वय मू, सीडी आसा वय मू. पूण तो गोव आसा गी, ती बायल आसा गी, तो संबंध आसा गी, तो विश्वास आसा गी, तो खरो मोग आसा गी, ती दया माया काकोळतो त्या संबंधांत उरला गी म्हणजे सवाल. ह्या संवसारांत जायतीं जोडी आसात वय मू लग्न जाल्लीं. ह्या जोड्या म्हणटा आमी. तातूंत एक म्हणे परफेक्ट या कंप्लीट म्हणलेलें आसा गी. आतां तुमी जाल्लीं आसात न्ही, आमी आसा आतां जाल्लो न्ही. परफेक्ट या कंप्लीट म्हणलेलें जोडें आसा गी ना म्हणटात तुमी. हांव म्हणटा आसा म्हणून. बाटाच्या शोरुमांत आसा. वाणो वाणो चप्पलां एकाक एक जोडी करेक्ट आसा गी ना. कम्फर्टेबल परफेक्ट कंप्लीट जोडी आसा. आमचे मदें ना, मनशा मदें. देखून आमी चिंचे केपडी पळय त्या वाणाक एसी घालून दवरतात. आमी खंयची तरकारी रोडा सायडीर धुळीक विकतात. ते एप्पल आनी केळी वय मू. वाणो कशे दवरलात बरें करना. धूळ धूळ वरेक ताजेर बसूंक सोडून एकलो वेयटार पडक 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 पापडीत आसता वाणांकी. पूण आमचे भितर हांगा परत कुसोवन गेला. एक वाणांची जोडी मात अर्थ कितें म्हणल्यार तुवें आनी हांवें समजूंक आसा, सुदारसूंक आसा, ल्हान व्हड जावंक आसा, सोंसून व्हरूंक आसा, सोंसणीकाय दाखोवंक आसा. ही जोडी परफेक्ट नात. आमी ल्हान जावंक आसा, इल्लें सोंसूंक आसा, सोंसणीकाय आसा, सोड दवर आसा, सगळें आसा वय मू. आसा की ना. त्या वेळा मात्र जोडें कितें जाता, कंप्लीट कंप्लीट. देखून इंटिमेट रिलेशन बारी गरजेचे. पाद्रे बच्चे उतार पोरते ना वरता. एक गहरा संबंध आप लोगों के बीच में बहुत जरूरी है. बहुत. हां. आणि कोण त्या संबंधांत, कोण क्रिस्ताक वळखल्यात ती मात्र कसो क्रिस्त बापाच्या संबंधात एक आसलो असलो संबंध गी. हांव आनी बाप एकच. जाणे म्हाका पळयला ताणें कसलो संबंध पळया, कसले जॉयंट पळया. देखून पाद्र्याबान होडून उगडास काडलो. उगडास काडटना म्हाका सांगचें पडटा वेल्डिंग आनी वेड्डिंगाचो. कित्याक म्हळ्यार 27 वर्सां हांवें वेल्डिंगाचें काम केलां. तें म्हाका उगडास वचूंक वचूं वचना. इलेक्ट्रीक वेल्डिंग, गॅस वेल्डिंग, स्पॉट वेल्डिंग, एक्सरे वेल्डिंग ह्या पुरा 27 वर्सां हांवें तातूंत काम केलां. वेल्डिंग आनी वेड्डिंगाचो फरक कितें? इल्लेशें एक अक्षर चड उणें वय मू. डी आनी एल चड उणें. फरक कितें वेल्डिंगांत आनी वेड्डिंगांत? अळे बरें उडास दवरला मॅथ्यू धाडटून. वेल्डिंगांत पयलो उजो येता मागीर जॉयंट जाता वय मू. वेल्डिंगांत. वेड्डिंगांत पयलें जॉयंट जाता मागीर कशी सांगतात बळे. तूं तशें तूं अशें. तें समाजावना हें समाजावना. तें रांदलें तशें मीठ अशें, आमसाण तशें अशी. पयलें जॉयंट जाला मागीर उजो. वेल्डिंगांत तशें न्ही. पयलो उजो मागीर आनी परफेक्ट जॉयंट तें मागीर चिणी हातोडून ती कातरूंक जायना. खंय माती खावनूच वसाचें मागीर मस्त वर्सां उपरांत. हां नाजाल्यार गॅस कटींग हाडीचें कट करूंक. हें तशें न्ही. एक दीस दोळे तिशीन पडल्यार पुरो गेलें जॉयंट गेलें. म्हाका इल्लें बक्षिया, म्हाका इल्लें माफ करा. हें उतार सारकें समजाचें हांवें इल्लें ओपन उलयचें पडटा. एक उतार म्हाका इल्लें बक्षिया. त्या खातीर संवसारांत एक सेक्स म्हणून चलोवन आसा मो. सेक्स हें कोणाक दिलां? लग्न जाल्ल्या दादल्याक आनी स्त्रीयेक मात्र तें दिलां. जेन्ना लग्न जाल्ली दादलो आनी स्त्री सोडून भायर तें करताना तो प्रद्वार जालो. तें देवा विरोध जालें. तें पाताक जालें. त्या पातकाची झडटी जातली. त्या पथकाची झडती जातली. देखून लग्न जाल्ल्या भावानो भयण्यानो तें देवान स्वादीक जावन तुज्या आनी म्हज्या जिणयेंत दिलां. ताचो बरो उपयोग करूंक आसा. ते कुडीचो पळाहार जावन दिला देवान ताच्या बरोबर. ओडोली फादर जेरी सांगलां दादल्यान एकसूर आसचें बरें न्ही. ताका सांगातीण जायची, ताका सहकार जायचे, ताका उत्तेजन जायचें, ताका आधार जायचे. बेजार पावनाकात. पळया देवाचें चिंतप कितलें 100% सारकें. पळया दादल्यान एकसूर आसचें बरें म्हणलें न्ही.
स्त्रियेन एक सुरू आसचें बरें म्हण चिंतलें की दादल्यान ना देवाचें चिंतप कितलें सारकें पळया. आतां लग्न जाल्या उपरांत एक दादलो अंतरलो जाल्यार स्त्री कशी म्हणी करून जी येता ती भुरग्यांच्या सांगाता की कुटुंबा सांगाता कशी म्हणी स्त्री जी येता. पूण एक दादल्याची स्त्री अंतरली जाल्यार दादल्याक जिवंक भारी कश्ट मोगाळ भाव भयणीनो. कित्याक भुरगीं त्या प्रमाणे ताजे लेगी एक फुटांत आसनात. खंयसरी तुमी पळया स्त्री अंतरलेलो दादलो तो भारी दुखांत आसता आनी एकच फावटी तो एकदम इतलो खंगाल जाता बेजार जाता नियसपणांत आसता. स्त्री नासतना दादल्याक जिवचें भारी कश्ट पूण दादलो नासतना स्त्री जिवंक शकता. कुटुंबा सवें भुरग्यां सवें ती जी येता देखून देवाची एक चिंता पळया. पूण हांगा ह्या संबंदान तुवें आनी हांवें दोगांयनी विश्वासी रावूंक आसा की ना. म्हाका पोरणे पळयल्यार जायना. खंयचेय पोरणे वस्तू आसात पळया घरा भितर जावन दी खंय पोरणे वस्तू पळयल्यार म्हाका जायना राग येता बदली जे म्हण चिंता बायल एक सोडन. खंयचे पोरणे पळयल्यार म्हाका राग येता बदली अशें बगता पयशे आसले बदलिता नाल्यार सोड सोडता. पूण बायल एक आज हें चिंता तुज्यानी म्हजें जायची. तें नवेंच रेस्परा दीस तुज्या दाव्या सायडीर बसलें कशें नवें आसलें पळय तें तुका 100 वर्सां सांगाती जाल्यार तें जावन आसा कितें तुका. तें नवें तोय नवो दोगांयकी एकच लायक मोगाळ भाव भयणीनो. हांगा संवसारांत मात्र आमी दादले आनी स्त्रियो पूण देवा मुखार आमी आत्मे ताका मेळोवंक आयले ताका आयकोंक आयले. आत्मे जावन आसता देवा लागीं भेदभाव ना. सरस्पराक मेळोवंक आनी आयकोंक आयिल्ले आत्मे हांव आनी तूं मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आतां थोड्यांचें लग्न जिवीत वयर सकयल जालां एक गडबड जाला खटपीट जाला. हें देवान संबंद पाड केला की देवून जाला संबंद पाड केला. हो संबंध पाड केला कोणे. आज तुज्या उजवाडामध्ये काळो हाडला कोणे. हें बी कोणे वंपलां सारकें ऐका. माथ्या वाचो वांजेला वाचो 19:6 वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 19:6 ऐका कितें म्हणटा. जेजू म्हणटा पळया देखून या फुडें ती दोगांय बागार एकच त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडीना जावं. खंय देवाचें नांव येता पळय थंय सैतान येता. कोण येता. खंय देव म्हणचो शब्द आसा थंय सैतान येता. कित्याक सैतान येता. देवान म्हणलां ती दोगांनी आज एक म्हणून वय मो एक म्हणटाना वडोली फादर जेरी सांगलें एक म्हळ्यार कशी एक तेंचें मोनी एक जाता कुडी एक जाता आत्मोय एक जाता मोगाळ भावा भयणीनो. दादलो आनी स्त्री म्हळ्यार विंगड न्ही तांचें मोनी एक काळीजी एक आत्मोय एक जातात ती. आतां खंयसर देव येता थंय कोण येता. आतां देवान म्हणलां न्ही ती दोगां एक न्ही म्हणून हांव तांकां दोगां करून दाखयता म्हणटा तो त्याच दीस चॅलेंज घेता. केन्ना तुमचें रेस्पेर जाता केन्ना आमची रेस्पेर जाता पळया आमी सरस्पराक साक्ष दिवन देवाच्या सेवकां म्हाका स्विकार करता म्हळ्यार त्याच दीस थंयच सैतान चॅलेंज करता ह्या उतराक. तुवें म्हणलाय न्ही ती एक म्हणून आसतना हांव तांकां 2 कर्ण दाखयता म्हण तो चॅलेंज घेता त्याच दीस. कोणाक तें चॅलेंज तें तुका न्ही म्हाका न्ही ताणें देवाक चॅलेंज केलां. कित्याक तुवें आनी हांवें क्रिस्ताक विश्वासी रावाजी वडोली फादर जेरीन आमकां सगळें तें नव्या वस्मांतलें कान दिलें वय मो. कशें क्रिस्तान क्रिस्त पवित्र सभेक खालतो जालो तशें स्त्रियांनी दादल्यांक खालतें जायचे. कशें क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें दादल्यांनी स्त्रियांचो मोग करचे. कित्याक क्रिस्ताचो धाकलो मोदें हाडलो तुमी जाणात की मोगाळ बाबडीनो. जो कोण क्रिस्ता तें एकवडटा ताजेर सैतानाची देंवचाराची पदवी चलना. त्या भुरग्यान कांतार म्हणलें स्टार्टींग म्हणा कांताराचें तें वडोल भुरग्यान म्हणलें सोमी जेजू आयलो आनी सैतानाक ताका गोंट मारीचे पयलीं. तुजो एकवट मोडूंक थाणें मुदेरीकचें तांकां कामांत घालन बिजनेसांत घालन दुबयक धाडन इस्रायल धाडन तांकां विंगड करिनासतना हांव सोडिना. तें आमाल पिवणें घालन दुसऱ्याचो संबंध घालन दुसऱ्याची इश्टाघात करन हांव तें मोडिनासतना सोडिना म्हणटा कोण सैतान. खंय देवाचें नांव येता थंय सैतान भितर रिगता. देखून तुवें आनी हांवें भावार्थांत आसचें एकवटांत आसचें सोम्यांच्या सांगात आसचें कितलें गरज म्हण तुमकां ह्यो जाल्यार शिकवण्यांत मात्र भोगता. आयक समजता पळया. बापा विशयांत आमी जायते शिकवणे आयकता वय मू. पुता विशयांत आमी जायते शिकवणे आयकता वय मू. पवित्र आत्म्या विशयांत आमी जायते शिकवणे आयकता वय मू. त्रिएक देवा विशयांत आमी जायते आयकल्यात वय मू. तुमकां असले शिकवणे आयकूंक मेळटात गी भारी उणें वय मू. कित्याक म्हळ्यार देव मेल्या उपरांत कितें आसा तें मात्र उलयना. जी येताना तुवें आनी हांवें कशें जियेजे क्रिस्ता समेत जियेजे हें उलयता की उलयना उलयता. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो
जेजू क्रिस्ताचो एकल्याचो जल्म मात्र पवित्रात्म्या मुखांतर जाल्लो वय मू. जेजू क्रिस्त एकलो मात्र सर्गार चडोवन गेला वय मू. आनी तो एकलो मात्र परत्यान सर्गार तावन देव आनी सकला येतलो वय गी. तो कित्याक येतलो? आमकां व्हरूंक येतलो. कोणाच्या घरा? हांगा आसली सगळीं वेतेलिंगी. आनी तुमीच ना म्हणटात आतां. कितलो डावट पळया तुमकां तुमचे भितर. कोणे प्रद्वार आदारूंक ना तांकां तो घेवन पळया 10 धेडयो आसले वय मू. 10 धेडयांक तो व्हरूंक आयिल्लो वय मू. 10चे 10 गेले गी. खंय उरल्या 5 तूं नाय मू. हे चिंतेचे केदार खाली वापर आयकून वयचे न्ही घरा. वयर गेल्ल्या मध्ये हांव सांगी या सकयल बागील बंद जाल्या पळय भायर आसलो तांचे मध्ये हांव सांगी स्वामी जेजू क्रिस्त आयलो जाल्यार रे मोगाळ भावा भयण्यानो देवदूता स्वामी आयलो जाल्यार ह्या वेळार हांव वचूंक रेडी आसा सांगी. तो म्हजो हात धरून उखलूंक तयार आसा गी. हें चिंतूंक आसा तुवें आनी हांवें. हें चिंतूंक आसा. देखून त्या हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां कालच्या शिकवणेंत सैतानाक चॅलेंज करिनाकात म्हटलां वय मू. ताका चॅलेंज करनाकात. ताच्या बदलाक सोम्यांक खाल जाया तितलेंच बरो. चॅलेंज सोमी करता ताका आमी करचें काम न्ही. आमी कोणाक खाल जायचे? खाली सोम्यांक क्रिस्ताच्या उतरांक तुमी खाल जाया. चॅलेंज सोमी करता आनी सोम्या मुखार तो ताजो आवाज चलना. आमच्या मुखार ताजो आवाज चलता. आमी ताका बागोवंक जायना. ताका बागोवंक सोम्यांक मात जाता. देखून आमी सोम्यांक बागोवपाचें सोमी ताका बागोयता. समजता की ना? प्रेज द लॉर्ड. म्हणून बुक ऑफ 18-22 वळखया. प्रोवर्ब चॅप्टर 18:22 कितें म्हणटा? जाका एक पतीन मेळटा ताका संतोष मेळटा. कितें मेळटा? जाका एक पतीन मेळटा ताका संतोष मेळटा. पळया खाली पतीन मात न्ही. जाका एक पतीन मेळटा ताका संतोष मेळटा. जाका एक पती मेळटा ताका कितें मेळटा? संतोष मेळटा. आमी एक एक पटी आतां पळया सारकी आमकां देवाची वळख ना उतरांची वळख नासतना संतोषा बदलाक ओ एक म्हाका कुरीस मेळ्ळा म्हणटा आमी. कितें मेळ्ळा? तुजो बायल तुका कुरीस गी संतोष. अळे तुजो दादलो तुका कुरीस म्हणला थंय देवाची कृपा ना खंय. तुजें बायल तुका कुरीस म्हणला थंय देवाची कृपा ना खंय. तुज्या दादल्याक आनी स्त्रियेक एक संतोष म्हण स्विकार करतना थंय देवाची कृपा आसा म्हणटा. मुखली वळवास. आनी सर्वेस्पराची कृपा ताका लाभता. कोणाक लाभता? म्हजें बायल म्हजो संतोष, म्हज्या कुटुंबाचो संतोष, म्हज्या जिणयेचो संतोष केदाळारी आसा पळया. दादल्यान स्त्रियेक आनी स्त्रियेन दादल्याक कितें करीचें? उत्तेजन करीचें. बाये तूं एक सॉरी बाये म्हणचें नाका. अरे तूं एक म्हज्या कुटुंबांत आयिल्ल्या वरवीं कितलें बरें जालां. कितलें आशिर्वाद पडला. एक दादल्याक तूं म्हाका मेळिल्ल्या वरवीं आज कितल्या भुरग्यांचें देणें. कितलें म्हजें कुटुंब. तुमी अशें एकामेकाक कितलें तुमी दादल्याक स्त्रियेक दादलो उत्तेजन दितात पळया. तितली सरस्वराची कृपा थंयसर देंवोन येता खंय मोगाळ भावा भयणानो. कृपा जोडच्यो वाटो आमकां कळीत नात. आमी खंय 4 जाणां लागीं उलयतना तें गी तें व्हडलो खुरीस. तो गी अब्बा 4 भुरगीं जाल्या उपरांत मोगाळ भावा भयणानो म्हाका खुशीच नातुल्ली रे. ओ ताणें एक सैरीक केली म्हूण म्हाका जबरदस्ती जाल्लो. कितलीं भुरगीं जालां? पाद्राबान 3 चिटी वाचता वय मू. ताज्या भितर सांगायची. पाद्राब कितल्या बरो सांगता. कोणाकी अडकळ आसल्यार रुकावट आसल्यार तुमी येवन कितें करीचें? इगर्जच्या वडिलाक तिळशीजे म्हणला. म्हाका तिळसूचें नाका. हांगा 4 भुरगीं जाल्या उपरांत जबरदस्ती ताणें एक म्हज्या गोमट्या बांदून सोडलें. बायलेक घोवान उत्तेजन दिवचें आनी घोवान बायलेक कितें करीचें? तूं एक हांसल्या वरवीं सैबिणें. तूं एक मेळिल्ल्या वरवीं सैब. आज म्हजें जिवीत कितलें बरें जालां. एक पोटी बायलेन येवन घोवाक सांगलें की अळे शेजारा घरा 60 इंचाची LED TV हाडला. तूं हाडताय गी? ताणें म्हणलें की तुजें मुस्कार इतलें सोबीत आसा. TV हाडल्यार म्हाका तुका पळोवंक टायम आसा गी म्हणटा ना. कितें जायचें तिका. त्याच गुलाब जामून खाताय गी. चिकन बिर्याणी खाताय गी. तूं कितें पायस तुका इश्ट गी. काली तुमी हे पटी सांगोन पळया. तुमच्या स्त्रियेक फाल्यां सांगोन पळया आज वस्तू हांव धुता म्हणा. खाली सांगोन पळया. धुवचें नाका. ती खुद्द सांगतली नाका बा हांव धुता सही भाशा. ते म्हणटात न्ही की मात बल्लावानी गे रोगाविल्ला म्हणटात. आज आमी जायते होगडयला उलोवण्या वरवींच. कित्याक हें देवाचें योजन व्हडली फादर जेरीन सांगलें खंयच्याय सेवकाचें याजकाचें रायाचें योजन. हें योजन कोणाचें?
ही पती आणि एक संतोष जावन ओ पती एक तुका संतोष जावन मेळा जे हे सरेस्पराचे योजन मोगळ भावा भयणानो ते सरेस्पराच्या योजनाक तुवें आनी हांवें केदाळार विरोध वेचे बिलकुल नाही बिलकुल नाही ते रेतेरी घेतना बायलेक एक कांसुलाक दिवन आयलाय म्हण चिंत आतां तुमी दिवना आनी हांगा कुरपा दी म्हळ्यार तुका कुरपण घेवन फाटी वसाची मेळना कुरपा येवच्या पयले आज हांव इल्लें काम करता इल्लें म्हाका काम दी अशें म्हण सांगून येयला खंडीत कुरपा आसा गी ना खंडीत देवाची दया आसा गी ना खंडीत आसा मोगळ भावा भयणानो मुखार आमी आयकुया मुणयो बूक अवस्वर 5 ओळ पयलें 3 ते 6 आयका प्रवर्ब चॅप्टर 5 3 to 6 पयलें आमी आयकुया व्यभिचारिणीच्या वोटांतले मोव गळटा कितें गळटा मोव गळटा कोणाच्या वाटांतल्यान बायलेच्या वाटांतल्यान न्ही जावंक पुरो बायल तुज्या लागीं उलयतना काय जाल्यार शिरापच्च घालता जावंक पुरो तुका ह्या घोव तुका उलयतना शिरापच्च घालता जावंक पुरो पूण पळया पूण व्यभिचारिणी उलयतना जी तुजी बायल न्हय पळय ती उलयतना कशी उलयतना कितें गळटा मोव गळटा कित्याक मोव गळटा मुखार सांगलां तिचे तोंड तेलाप्रास सुळसुळीत तेलाप्रास सुळसुळीत नाहीस कित्याक म्हळ्यार तुजी पॉकेट खाली करूंक आसा कितें करूंक आसा तुजी पॉकेट खाली करूंक आसा देखून बरें उलयता मोव पडलेल्या बरी आनी बरें तेला बरें निसरा पुसू जाता पळया आतां मोव म्हणला मो आतां मोव असलें वीक कशें जाता पळया मुखली वळयका पयलें मोव मागीर वीक जाता म्हणटा पळया पूण शेवटी ती काद्र्या बरी कोडू काद्र्या परी कोडू जातेली दोन दारीचे तालवारी परी दामसाची वडल पाद्र्याबान बरो दाखलो दिला गोव आनी बायल म्हळ्यार कात्री बरी वय मू कोणेय मोद आयला कितें जायची कट्ट जायची कातर पूण तशें जायना जाल्यार एकली येतेली एकलो येतलो तुका मोदें तलवार दवरतलो म्हणला हांगा पळया पयलें मोव गळटा आतां तें मोव आसलें कितें जालें वीक जालें कोडू जालें पाद्र्या म्हणटा न्ही खार येते खारान तें जालें वीक जालें कितल्या ओगी बदलाता पळया मागीर मुखली वळ कितें म्हणटा तिचे पाय मरणाचे वाटेन धांवतात तिची पावलां पाताळाक पावतात पांय आनी पावलां दोनी एकच वय मू पूण विंगड हांगा अर्थ दिला पांय खंय वेतात मरणाक वेतात आनी पावलां खंय वेतात पाताळाक पळया एक पटी तुमी कोणाय कितें विंचून काडलें जाल्यार तुमी बरें सांगतात न्ही वचून तूं एक बरें मॅट काडलें से बा म्हणटात वय मू आमी सांगना आमगे कोणाक म्हणे बरें एक गले शिकपांत गे बिजनसांत गे करतना तुवें एक बरें मॅट काडलें से बा म्हणटा वय मू पयलें आमी मॅट खंय काडचें आमच्या मनांत चिंतून काडचें मॅट पयलें ओ आतां एक धाकल्या खातीर एक सोबीत चेडवाक या चेड्याक तुवें पळयलें आनी बसले कडेन एक मॅट काडलें आतां कशी म्हणी म्हाका मेळिल्ली जाल्यार हांव गेल्लो जाल्यार ती म्हाका भेटली जाल्यार एक मॅट काडली आनी मॅट काडटना तुजी पावलां खंय वेतात त्या वाटेर वेतात मॅट ऑलरेडी तुवें मरणाचें काडलाय आनी ती पावलां तुका खुद्द पाताळाक व्हरून घालतली मोगाळ बाबा भयणानो ते देखून मॅट काडटना खंयचें काडचें तुवें बरें मॅट काडीचें वायट मॅट काडूंक नजो कित्याक म्हळ्यार आतां शेनवार आज रेतीर आसा रेतीरेक वेता म्हळ्यार तुजी पावलां खंय येतात रेतीरेकच येतात तूं मॅट मनांत काडताय रेतीरेक वेचें तुजी पावलां हांगाच मुलगी तुका घेवन येतात पूण मॅट फिल्माक वयचें काडताय तुजी पावलां तुका खंय व्हरतात फिल्माकच व्हरतात तुज्या मनांत खंयचें मॅट काडटाय थंय तुजी पावलां तुका सांगात दितात देखून मॅटच बरें काडा म्हणटा मागीर मुखार 15 वाच तुज्याच तळांतले उदक पिये तुजेच बांयत उमाळटा ते उदक पिये आतां तूं तुज्या घरांत आसाय तुका तानीक लागली शेजाऱ्या घरच्या बांयचें उदक वचून पियेताय की तुज्या बांयचें उदक पियेताय शेजाऱ्या घराय तुज्या बांयचें उदक पिये तुज्यो सरी कित्याक भायर वाळोवंक जाय तुज्यो जरी भायर वाळोवंक नजो आनी तुज्या उदकाच्यो चारी उक्त्या सावकाचेर वावूंक जाय त्यो तुजेच पासोत आसो तुजे पासोतच आसून दीत परक्यांनी तुजे सवे वांटो घेवचो न्हय ते परक्यांनी दादल्या स्त्रिये भितर खंयच्याय सुखांत संतोषांत परक्यांक वांटो दिवचो न्हय भाग दिवचो न्हय आनी ते दाळा त्या जरीचेर आशिर्वाद पडटा म्हणटा मुखार तुजे जरीचे आशिर्वाद पडू कितें पडटा पळय एक दादलो आनी स्त्री देवा सव्यानी आपणा सवे संबंध सारको दवरता जाल्यार त्या जरीचेर कितें आसा आशिर्वाद आसा मोगाळ बाबडीनो
आणि आशीर्वाद तुका तुझ्या कुटुंबाक तुझ्या भुरग्यांक संततीच्या संतती पर्यंत. ओडोली ब्रदर विक्रमान सांगलें आशीर्वाद एका दिसाक गी देवाचो, एका दिसाक गी नाही, संततीच्या संतती पर्यंत आशीर्वाद. आणि मुखार तुझे तरणाटपणाची पतीनी सवे संतोष भोग. कोणा सांगता संतोष भोगाची? तुझ्या तरणाटपणाच्या पत्नी सांगता. आता होडोली फादर जेरीन सांगला वय मो एक एक पडे कितें जाता. आता थोड्यांक पयशांची अडकळ आसा आनी थोड्यांक पयशांची आशा आसा. हांगा दोन कारणां आसात. दुबय गी, इज्रायल गी, या भायर गेली गे खंय म्हणे गेली वय मो. आता पळय आमच्या क्रिस्तांवांचे प्रॉब्लेम कितें म्हणून तुमकां सारकें कळीत आसा. होडोली फादर जेरीन सांगलें मँगलोर जाल्ल्या तितले 2.5 वर्स वर्ल्डान खंय जायना खंय वय मो. हांगा आमचो भाव नायजील आसा. ताणेंच म्हाका सांगलें ताज्या भयणीक गेल्या त्या वर्सा लग्न जाल्या वेळार हांगा काजाराची दोतोर नासली. तिसऱ्या दिसा ते फॉर्म सायन करूंक आसा वय मो. सुमार 80 जाणां तातूंत पार्टिसिपेट आसलेलीं भुरगीं तरणाट्या भुरग्यांक ह्या जागान सांगलें खंय तुमी सोडचें जाल्यार आतांच सोडूं आसा. कित्याक म्हळ्यार मँगलोरांत काजारान जातात 90% 2.5 वर्स एका वर्सा भितर जातात देखून तुमी विंगड वेचीं जाल्यार आतांच वसा, लग्न जाल्यार वचनाकात म्हणून. हांगा कारण कितें गे म्हणल्यार पळया आमच्या दुबळीकाये वरवीं पयशांच्या गरजे वरवीं पयशांच्या आशे वरवीं दादलो काजार जाता. एका म्हयन्या भितर खंय वता दुबय गी, इज्रायल गी, ह्या पाश्चात्य देशाक युरोपाक गेलो. आनी तो पयशे करून पाटी येतना 5 वर्सां 10 वर्सांक मागीर गोत्तून हांगा तरणाटी आसली म्हातारी जाली. तो तरणाटो आसलो तोय म्हातारो जालो. मोगाळ भावा भयणीनो आज ह्या पयशां वरवीं दुडवा वरवीं आशे वरवीं ह्या उणेपणा वरवीं आमच्या लग्ना जिवितांत सारको संबंद ह्या मोग जोडूंक लोक चुकलो देखून आज असल्या प्रद्वाराच्यो वाटो उक्त्यो जालात. असल्या प्रद्वाराची आड वाट आमकां मागीर उक्ती जाता. जायते धाकले म्हज्या जिणेंत आसात. म्हजोच इश्ट दुबय गेल्लो, काजार जावन 2 म्हयन्यांनी दुबय गेल्लो. एकदा मस्त धाकले म्हज्या जिणेंत तुमकां कळीत आसा पुरो कितले विंगड जावन हे प्रद्वारपण चलता म्हणून. ह्या सभेंतच कितल्या जाणांनी म्हाका सांगलां बायलेक हांवें कश्टांनी धाडलें बायल येवना, घोवाक हांवें धाडलें घोव मागीर येवना, दुसऱ्या सांगाता म्हणून. अशें परत जाता. म्हजोच प्रायाचो म्हजो क्लासमेट दुबय गेलो बावडो 10 वर्सां येवना, एकच बडी गेल्लो. थंय म्हणटात रुमांत सोऱ्याच्या बाटल्या हाडून घालतले खंय ओपी येतलो न्हिदतलो काम करतलो. 10 वर्सां ताणें काडली. बायल काजार जाल्ले मात्र 6 वर्सां राखली तेणें. राखोन ओ येना म्हण सांगून चिंतून ते मागीर इज्रायल गेले. इज्रायल गेले ते आनी एकल्याक धरून घेवन थंय रावले. आनी ओ बावडो 10 वर्सां उपरांत तो येवना. बापाय दुबय वचून ताका आपोवन हाडिचें पडलें बापायन. आपोवन हाडून थोड्या वर्सांनी तो पिवन मागीर अंतरलो. आज असले स्टोरी असले जिवे धाकले ह्या क्रिस्तांव कुटुंबांत कितले आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. तुझ्या तरणाटपणाच्या पत्नी सवे तरणाटपणाच्या पोती सवे संतोष भोग म्हणटा देवाचें उतर. आज हे पयशे हे ही दुडवाची आशा आमकां संतोष भोगूंक दिना. मोदें प्रद्वार म्हणजे देवचाराची करणी हाण घालता. देखून कोणाक गरज आसा कश्ट आसा वसा पूण देवान दिसपडतो ग्रास दिला जाल्यार संबंद सांडून वसा नाकात मोगाळ भावा भयणीनो. धाकलो म्हज्या तरणाट्या प्रायर हांव गल्फ काम रियाल सोडना आयलांक येवना. थोडे जाण आसात 60 वर्सां जालीं कंपनी रिटायर्ड करता ब्रदर 1 वर्स विजा रिन्युअल जावंक मागा ब्रदर. तशी कोणी मागण्याची आसा ती हांगा आसात गी. सोम्य आतां जो उगडास कर म्हणूनच मागता हांव. तो एअरपोर्टाक वयच्या भितर तुज्या सांगाता पावोवन दी म्हणून. आज आमकां कित्याक ह्यो प्रद्वार खंयतावन हे वायट खंयतावन देवसाराक कितें ह्या वरवीं मोगाळ भावा भयण्यानो. दिसपडतो ग्रास दिला आसा काम करूंक खातीर पळय बॉल आसा. इलेक्शन जाल्यार हांगा मेळटा की मेळना. आयच्याच पेपरांत हांवें वाचलें 2-3 जाणांक हांवें तें न्यूज फॉरवर्ड केलें. आमचे भुरगे लंडन कॅनडा वयतात वय मो. 22 लाख 25 लाख भरून इतले शिकून बुद्दवंताले कॅनडा वयतात. आनी कॅनडान थंय इतल्या व्हडली लायन आसा. हांगा नोटबंदी जाल्ले पळया. नोट बॅन जातना कशी बँकार लायन आसली पळया तशें थंय लायन पडला. वेटराचें काम म्हण आमकां मेळ्ळ्यार मेळोन दी म्हूण कॅनडाच्या गांवांत. वेटराच्या कामांक तरणाटे शिकलेले शिकून बुद्दवंत आसले. हांगा IIT केल्ले इंजिनियरींग केल्ले बरें शिकाप जोडले. थंय वेटराचें काम 12 ग्लास धुवचें काम म्हण मेळोन दीत म्हणून ते लायनीर पडल्यात. कॅनडात वयची गरज आसा गे. आमच्या भारत देशांत कितलीं कामां आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. इल्लें सांबाळ उणें आसा तितलेंच. आनी मुखार कितें म्हणटा ती आपुरबायेची चितळ. हिंदी बायबलांत हिरणी बरयला पण आमकां शरणी लागता. कितें करचें. जशें नितळ उदका झरी एक मेरू आशेता ते तशें तुज्या मोगाक सोम्या. एक चिताल एक मेरू म्हणटा तुजें बायल या तुजो घोव मोगाळ भाव भयणो. त्या प्रकार तुवें आनी स्विकार करूंक आसा. सुंदर मेरू
सुंदर सोबीत. तिची सतना तुका सदांच दादोसकायेन भरतली. काल आमगेर एकलो नारळ काडूंक आयलो ताजें नांव सुंदर, पूण तो सुंदर न्ही, हांगा ब्युटिफूल, गुड लुकींग, ह्या सोबीत म्हणून. तिचो मोग तुका सदांच बुलयतलो. ना तीच वळ परत्यान वास बाय, ती वळ परत्यान वास. ती अपरबायेची चितळ सुंदर मेरू. तिची सतना तुका सदांच दादोसकायेन भरतली. तिचो मोग तुका सदांच बुलयतलो. पण हांगा अशें बरों ना, दादल्यान बायलेच्या कुडी पटल्यान या स्त्रियेन दादल्याच्या कुडी पटल्यान स्त्री दादल्याच्या कुडी पटल्यान सगळो दीस आसचें म्हण हांगा बरों ना. तांचो मोग कितें करता तांकां सगळो दीस पळया. दादल्यान ताच्या मोतींत ती पत्नी आसाजी, पत्नीच्या मोतींत कोण आसाजी, दादलो आसाजी. दोगां मेळून मोग म्हळ्यार कोण, सोमी. त्या सोम्याच्या मोगांत आसतना एकामेका भुलयता, त्या मोगांत भुलोन आसाजी म्हणटा. आमचे चिंताप आसा पळया, ह्या दोगांक सोडून भायर वचोंक नजो, त्या मोगांत भुलयची, भुलोन आसाजी. आतां तूं एकसूर आसल्यार तें कितें करता गी कोण ना, काल करता गी कोण ना, रांदता दिसता न्ही गी, भुरग्यांक पळयता दिसता. ह्या परगांवान दादलो आसल्यार दादल्यान, ह्या स्त्री परगांवांत आसल्यार हेंचो चिंताप आसाजी खंय. मोग कितें करीची, भुलयची तुमची मोना. ते विंगडपण एकसरपण तुमकां भोगूंक नजो. मुखार वाच. म्हज्या पुता, परके स्त्रियेक तूं कित्याक बुलयताय. पळय आनी इतल्या बरी देवान सुंदर चितला बरी मेरवा बरी दिला, परक्याक मागीर कित्याक भुलताय. दुसरे बायलेचे हृदय तूं कित्याक वेंगेन धरताय. तूं कित्याक वेंगेन धरताय. कारण हर एक मनशाच्यो वाटो. आतां हांगा थंय कितें अर्थ कितें गे म्हणल्यार मोगाळ भाबडीनो, एक एक फुडें आमकां ती बारी सोबीत तो बारी सोबीत म्हणजे चिंतना येतात वय मू. तुका सबाय पळोवंक जाय जाल्यार तुज्याच दादल्या तें आसा, तुज्याच स्त्री तें आसा, थंयच पळय म्हणटा देवाचें उतर. भायर वयची गरज कोणायकी पळोवची गरज ना. तुज्याच स्त्री येते, तुज्या दादल्या ते ती सबाय आसा, तूं वर्ण आनी पळय संतोष भोग म्हणटा. मागीर कारण हर एक मनशाच्यो वाटो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार उक्त्यो आसात. पडोली फादर जेरीन सांगलां, हांव इज्रायल आसा कोणी म्हाका पळयनात, हांव दुबय आसा कोणी म्हाका पळयनात, 4 वण्टी भितर हांव लिपला म्हणटात वय मू, वय की न्हय. पूण हांगा देव कितें म्हणटा, सगळ्यांचो वांटो म्हाका. कित्याक म्हळ्यार देवाक बंद करचे खंय वण्टी आसात की. संवसारांत मस्त सीसी कॅमेरा आयल्यात वय मू, वय की न्हय. पूण वयर जावन एक सीसी कॅमेरा पळयता म्हण कळीत आसा की. तो सीसी कॅमेरा हांगा खंय इल्लेशें मोड आयलें म्हळ्यार दिसना, मागीर इल्लो दव पडलो म्हळ्यार सीसी कॅमेरा दिसना वय मू. पूण त्या सीसी कॅमेराक खंयचें आड तो पळोवनूच आसा. ताच्या सगळ्या मार्गाची तो तपासणी करता. आपल्याच कोटेपणान नश्ट मनीस संपडतलो. पळया सारकें आयका, आपल्याच खोट्यापणांत नश्ट मनीस संपडतलो. आपल्याच पातकाच्यो दर्यो ताका बांदून घालतली. ह्या संबंधांत तूं देवाक आनी तुज्या सांगातीक तूं विश्वासी रावा न्हय जाल्यार मरण तुका ग्रास येतलें म्हणटा. ब्रदर विक्रमान सकाळीं सांगलें आमकां मरणा विशयांत वय मू, ते ग्रास येतलें म्हणटा. देखून चडावत मोगळ भावबडीनो असल्या चिंतनांतून वायटांतून आमी पयस रावाजे जाल्यार चडावत आमी कामार रावाजे. कशें रावाजे, काम करता रावाजे. कोण खाली आसा पळय, बेकार आसा पळय, ताका मात्र चिंतना चड येवची. दाखलो तुमकां दावीद रायचो दिता हांव. कोणाचो, दावीद राय बेकार आसलो, झुजाक वेच्या जाग्यार तो झुजाक वचोना, दुसऱ्यांक धाडलें आनी तो बातकान पडलो. कसो पळया, सामुएलाचें दुसरें पत्र वस्वर 11 वळी 1 तावन वाच 4 पर्यंत. वर्सांच्या वसंत काळार राय झुजाक वेतात त्या समुयार. चित दिया, वर्साच्या वसंत काळात झुजाक कोणें वचोंक आसलें, रायान वयचे नियम आसले, रायान वचोंक आसलें. मुखार वाच. दाविदान जोआबाक आपल्या सेवकांक आनी इस्रायलाच्या सगळ्या सैन्या सोबत धाडलो. तांणी आमोनितांची देसवाट केली आनी राब्बा शहराक वेडो घालो. पूण दावीद जेरुसलेमांतच रावलो. पळया, ताणें खंय वचोंक आसलें, झुजाक वचोंक आसलें. ताणें वेच्या बदलाक त्या म्हयन्यांत रायानूच वयचे नियमी आसले. ताणें वेच्या बदलाक ताणें दुसऱ्यांक धाडलें, सैनिकांक धाडलें. तो घराच रावलो. घरा रावल्या कडल्यान बेकार आसा, आतां कांय काम ना, झूज ना, कितें जाता पळया, झूज दुसऱ्यान सुरू जाता. मुखार वाच. एक दीस सांजेच्या वेळार. केदाडा सांजेच्या वेळार, ताका सांजेच्या वेळार, आमकां सगळो दीस. सांजेच्या वेळार दावीद आपले काटी वयलो उठलो. उठून उठून कांय काम ना काल्या घरच्या उठलो. निधी पडना, निधी म्हणल्यार
रावले रातचे माळयेर भोंवतलो. भोवंक सुरू केलें. माळयेतावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली. ती भोव सुंदर आसली. एक तर सुंदर आसा, वयल्यान नाता. पळया, एक तर सुंदर, वयल्यान नाते आसा. नाता नायल न्ही, नाते आसा. हांवें सांगलें नार करतलो, सुंदर तोय सोबीत आसा. आज जायत्यांकी गुड लुकींग न्ही गे, हांव सोबीत दिसाची, हांवें सुंदर दिसाची न्ही गे, म्हजें स्कीन लायक बेबी स्कीन जायची, स्पॉटलेस स्कीन जायची. कितले सर्जरी करतात, कसले सर्जरी करतात, कॉस्मेटीक सर्जरी करतात. कितलो दुडू खर्चितात, कॉस्मेटीक सर्जरी करतात, लायक बेबी स्कीन जायची म्हणून. वय मू पोरच हांवें पेपरांत वाचलें, एकल्यान ती वांटां बरीक भितर गेल्यात म्हणून वांटांची सर्जरी केली. आतां वांट अशी जावन ते रिएक्शन जावन आतां वांटां जावना, बोट जाला बोट. आतां परत्यान करीची ती भितर वचूंक. हाज्या पयलीं पाद्र्या बाब सांगलां खावन सराब चडची, मागीर त्या कात काडची, सराब काडची, परत्यान खावचे परत्यान काडची म्हणून. पळया, तुमकां स्पॉटलेस स्कीन जायची गी, लायक बेबी स्कीन जायची गी. आयच्या वाचपान तुमी आयकलां कॉस्मेटीक सर्जरी करचे गरज ना, ल्हान भुरग्यां बरी जेजू आमकां करता म्हणला. वय मू आज जायते लाख करचेचे म्हणून ना, जेजूक तुमी खालतीन जाया. जेजून म्हणला हांव तुमकां ल्हान भुरग्यां बरें स्पॉटलेस स्कीन आनी खले स्कीन लायक ए बेबी स्कीन, सुंदर सोबीत. सिरकाचो बुक वस्वर 9-8 वेळ आयकून पाटयेया, सोबीत स्त्रियेचेर नदर घाल आनी पळय ते राव म्हणला. आयका, काजारी स्त्रिये सांगता बसा नाका. नाही वयली वळ वाच, 8 वाच. 8 सुंदर स्त्री येतावन. कोण खंयची स्त्री? गुड लुकींग, सुंदर सोबीत स्त्री येताव न्हू, तुझी दिश्ट पयस कर. पळय ते राव म्हणला न्ही गे. कितें कर म्हणटा? तुझी दिश्ट पयस कर. सुंदर कोणी दिसता जाल्यार मजा बरी कितें करची? दिश्ट एक्कपटी. पळय ते रावल्यार कितें जाता? पळयता पळयतना आशा हाडटा ओडणी मागीर सोदता रूम सोदून मागीर जाता पाताक व्हरता तुका खंय? पाताळाक. कारण कितें? दोळे. पाद्र्याप जायत्या फुडें सांगता दोळे कारण म्हणून. वय मू दोळ्यांनी पळयलें, हातांनी काडलें, सांगता न्ही पाद्र्याप केदाळारी आमकां दोळ्यांनी पळयशें केलां. वय मू कितें पळयचें? दोळ्यांनी पळयशें केलां, कानांनी आयकाशें केलां, तोंडान तुज उलयशें केलां. सोबीत सुंदर स्त्री पळयलाय, पळय एकपटी पळय, कांय म्हणना. देवान केलां तिका सोबीत सरेस्पर आर्गां दिता म्हण दिशेन गोवन सोड. तेज्या बदलाक ती खंय वयता पळय, तूं तितलें तूं गोवचें न्ही. एक सुत्तू येतात थोडे जाण, ती खंय गेली पळय तितलो पुरा गोवतात. पट्टा कितें करीची? ती म्हजी न्हय पेल्याची. पाद्र्या म्हणटा न्ही बायेची भाची म्हणून, तशें तक्षण ती म्हजी न्हय, ती कोणाची? पेल्याची. तुजी बायल सोडन, तुजो दादलो सोडन सगळीं आसची हांगा पेल्याची. दादलोय पेल्याचो, बायलीय पेल्याचो. सोबीत आसोंक पुरो. देवान तिका रचला सरेस्परा आर्गां दी आनी सीदा मुखार वच. आतां पाटी वच बया, मागीर वेळ. दाविदान ती स्त्रिये विशीं कोबार काडून लायली. पळया, पयल्या दोळ्यांनी पळयलें, ओडना पळयलें, देवान दोळे दिल्यात, पळयल्यात. वय मू आतां पळयतना पळया, काली बाबा स्टॅनीन सांगलें, ब्रदर स्टॅनीन हांगा सांगलां ताका एकच बायल गी, सुमार 12-13 बायलो आसले ताच्यो, एक बायल न्ही ताका. जाल्यारय पळया ही 14वी सोबीत आसली. वय पळयलें. वय आतां खबर काडूंक लायला, एक पाताक तेजे खबर काडूंक लायल्या. खबर काडूंक लायिल्लें ताका अशी खबर मेळ्ळी. पळया, खबर काडूंक लायलें तेला पळय सेबा कोण म्हण अशी खबर मेळ्ळी. ती बेतशेबा एलियामाची धूव. आतां म्हणे फाट सोडी जेय नाका, आतां म्हणे फाट सोडी जेय नाका. पळया कित्याक सोडी जेय? मुखार आयक. बेतशेबा एलियामाची धूव आनी हित्तीत उर्याची बायल. अरे बायल म्हणटार म्हणे फाट सोड सायबा. खबर काड, पळयले, खबर काडले, सगळें केलें, दुसऱ्याची बायल म्हणून तुका कळीत जालें. वय आतां ते जी बायल म्हणटा ते सोडीची गी नाका, पूण तो सोडूंक तयार आसा गी. कितें केलें ताणें? दाविदान तिका आपोवंक हाडूंक दुतांक धाडलें. ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन संभोग केलो. व्यभिचार जालो. आतां पाताक जालें, आतां प्रद्वार जालो. आतां देवान विंचून काडलो राय, अभिशेक केल्लो राय. देवान जायत्यो बायलो ताच्या हातांत घाल्ल्यो. आतां देवाक राग येना गी? सांगा, देवाचो राग येना गी? देवाक क्रोध येना गी?
मागीर पटयो कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वचवर 3:6 अशें तुवें आनी हांवें करतना देवाचो क्रोध पेट्टा म्हणटा देवाचें उतर. असल्या वायटांक लागून देवाचो क्रोध देंवता. तुमकां दाखल्या खातीर तुमी ल्हान भुरग्यांचो आजकाल भुरग्यांचो राग पळयलाय तुमी. ल्हान भुरग्याक दुदाची बाटली दिया, ताका खंय म्हणे चोडण्याक गेला बाटली काडटा आनी कितें करता, पाट्टाकर मान सोडता वय मू. आजकाल भुरगीं कितलो क्रोध भुरग्यांक. तें सोडा, गोवाचो बायलेचो क्रोध तुमी पळयला की. आतां तुमी जाणात न्ही की लेबनान, इज्रायल, चायना, रशिया, अमेरिका ह्या प्रेसिडेंटाक राग इल्यार कितलो आसा वय मू. व्हडले व्हडले बॉम्ब घालतात वय मू. अमेरिकान ह्या 50 वर्सां पयलीं घाल्लो बॉम्ब आतां जपानान फुटला खंय पोर. तांचो क्रोध पळया. आतां तुमी चिंता ह्या सरस्पराक क्रोध इल्यार कशें जायत. तुजें कुटुंब सारकें उरात गी, तुजी भलायकी सारकी उरात गी, तुजी भुरगीं सारकीं उरतीत गी, तुजें कुटुंब जिवीत सारकें उरता गी सरस्पराच्या भुरग्यानो. जर ताका तुवें क्रोध हाडयले, ताका तुवें रागार घालोय, देव म्हणला मोग म्हणटा वय मू, ते मात्र तुमी वाचला. देव म्हणला क्रोधी म्हणटा हांगा. ताका क्रोधी येता खंय. आतां कितें जालें थंय व्यभिचार जालो वय मू. दाविदान व्यभिचार केलो वय मू. ताजी व्यभिचाराची शिक्षा पळया. देवाचो क्रोध आतां कसो देंवता पळया. 2 सामुएल चॅप्टर 12 वर्स 13-15 ऐका. सामुएलाचें दुसरें पत्र 12-13-15 वाच. तेन्ना दाविदान नातानाक म्हणलें, हांवें सर्वेस्परा विरोध पाताक केलें. नातानान दाविदाक म्हणलें, सर्वेस्परान तुजे पाताक बक्षिला, तूं मोडचो नाय. पूण ह्या कर्तुबा वरवीं तुवें सर्वेस्पराची बेपरवा केली देखून तुका जुल्म जो आसा तो पूत मोडटलो. तो मेलो की मरो ना. 23वी वळ वाच, तातूंत स्टार्टींग वाच तो मेलो म्हणटा 23. पूण आतां तो मेला. हांगा आसतले दादल्यो स्त्रियो बेजार करिनाकात. एक सत उतार तुमच्या मुखार हांव दवरता. आजकाल जायतीं तरणाटी अंतरतात वय मू. तरणाटे चेडे, तरणाटी चेडवां तरणाट्या प्रायर अंतरतात. कारण कितें. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला, जॉबान ताच्या भुरग्यांक 4थी तकली पळयली. खंय कितली तकली, 4थी तकली पळयली. आतांच्या आवय बापायक भुरग्यांची तकली सारकी पळोवंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या तरणाट्या प्रायर केल्ल्या व्यभिचाराचो फळ देवाचो क्रोध तुमच्या कुटुंबांत देंवता. तुमकां म्हजेर बेजार जाल्यार व्हडना, सत सांगूंक हांव केन्नाय भियेल्लो मनीस न्ही आलतारीर. देवाचो क्रोध तुजे मुखारच तुज्या भुरग्याचो सत्यानाश जातलो. लग्न जाल्ल्या पत्नीक विश्वासी रावनासतना तुवें तिकाय मोस केलाय, ताकाय मोस केलाय, सरस्पराकी मोस केलाय देखून देवाचो क्रोध ओडोल तुमी आयकल्लें पळय. देव झडती करतलो मेल्या उपरांत न्ही. आवय बापाय जीव आसतना तांच्या भुरग्यां मुखार सरस्पर देव तुमची झडती करतलो. तुमकां भिरांत लागाजे आनी मुखार प्रद्वाराची जिणी आदारूंक भिरांत लागाजी. हांगा दाविदान केल्ल्या पथकाची मजुरी ताका दिली. ताच्या दोळ्या मुखारच ताच्या भुरग्याचो नाश जालो. रडोन रडोन तो गळोन गेलो. जाता विश्वासी रावना जाल्यार देवाचो क्रोध कित्याक सरस्पराक साक्षी दवरला तुमी. एकच आशिर्वाद देंवता, ना जाल्यार क्रोध देंवता. मागीर तुमी मुखार आयकल्यार ही स्टोरी व्हडली आसा. दावीद रायाच्या रक्तांत व्यभिचार आसलो वय मू. ताच्या भुरग्यांच्या रक्तांत कसो तो इंजेक्ट जाता मागीर तुमी जाणात की. कितें पुरात दावीद रायाच्या जिणेंत जालें. ताच्या भुरग्यांच्या रक्तांत तो व्यभिचार कसो इंजेक्ट जालो तुमी जाणात की. ताजो एका बायलेचो पूत, ताचें नांव कितें आबिया कित्याक, ताच्याच भयणीक तामाराचेर तो बलात्कार करता. ताच्या भयणीचेर बलात्कार करता. ताच्या आनी एका बायलेचो पूत अबशालोम दावीद रायाचे 10 उपपत्नी घेवन सगळ्या राष्ट्रा मुखार एका स्टेजीर तो बलात्कार करता. आनी ताच्या आनी एका बायलेचो पूत सलमाव, ताच्या भितर व्यभिचाराचें अशें ब्लड इंजेक्ट जाल्लें दावीद राया थावन ताका कितले बायले आसल्यो. एक म्हाका आसची 1600 रायकवर्णे आनी 300 उपपत्नी. 1000 बायली हॉल पावचे ना आयल्यार. हे हॉल पावचे ना बसूंक. चिंता 1000 बायल घेवन खंयचे इगर्जे बसूंक जाताय. इगर्ज पुरोगी आमकां समजाची. जर तूं करताय तिच सवय तुज्या भुरग्याक, तिच सवय तुज्या धुवेक, पुताक, तुज्या संतती पर्यंत ब्लडांत ते इंजेक्ट जावनूच वेता. हे प्रद्वारपण भायर वचना. कित्याक देवाचें उतर आयकचें, कित्याक शिकवणी आयकचें. हें पुरा तुका आनी म्हाका कुटुंबा जिणे विशयान, लग्ना जिविता विशयान ती सारकी समजणी जायची. आज भिरांत ना मनशांक. देवाची भिरांत ना, संबंधाची भिरांत ना, आज खंयची भिरांत ना मनशाक.
एक शिकवणदार शिकवण देताना आज लोक मानून घेना कित्याक पवित्र आत्म्याचो तांणी द्वेष केला. पवित्र आत्मा तांच्या भितर आसतना उसांबळ जाला, दुस्मान जाला. देखून आज शिकवणदारान दिली शिकवण ते मानून घेनात. आनी मानून घेतल्यांक आशिर्वाद आसा, बेसांव आसा, देवाची कृपा आसा, खंडीत आसा, ती सोडून वचना. देखून तुम्ही सलमावर आयुष्यात मागीर आयकले उत्तर प्रायर लेगून अन्य जातीच्या स्त्रियांनी ताचें काळीज खंय ओडलें. अन्य देवाला होडोली फादर जेरीन सांगलें व्यभिचार खाली कुडीचो न्ही, आत्म्याचोय व्यभिचार आसा. सरस्वरा देवाक एकल्याक विश्वासी रावा नाही तो आत्म्याचो व्यभिचार. मनशांनी केल्ले देव फटकिरे देव ब्रदर विक्रमान सकाळी सांगलें तूं तांकां पुजा करताय, नमस्कार करताय, तांची सेवा करताय, वो व्यभिचार आत्म्याचो. त्या खातीर फादर जेरीन सांगलें वस्तरे तरेन देया तुमकां कळटलें आत्म्याचो व्यभिचार कसो आमी केला म्हणून. देखून ऐका हेजे मुखार ऐका लेविटिकस चॅप्टर 18 वर्स 22 आणि 23 ऐका. लेवीशास्त्र वर्स 18, 22 आणि 23 ओळ ऐका. तुवें एके स्त्रिये सांगाता न्हिदले परी एक दादल्या सांगाता न्हिदचे न्हय. ही करणी कांटाल्याची. 23 वर्स. खंयचीच मनजती सांगाता न्हिदा नाका. न्हिदशी जाल्यार तूं अशुद्ध जातलोय. खंयचीच स्त्रियेन मनजती कडेन संभोग करचे खातीर तिचे मुखार वचून रावचे न्हय. ही करणी सैमाक विरोध. हाज्या पयलें जायत्या पळय तुमी बाबा स्टॅनीन सांगलें आयकलां वय लेवीशास्त्रांतल्या 18 आणि 19 दोनूय वसवर कित्याक मजा ते पुरा जावन गेल्यात म्हणून घडलात वय बाबा सांगलां ताणें. पूण आतां पळया त्या मनशाची जिणी आतां कशी बदला लागी बदलो ना. पळया धाकल्या खातीर आमचे मदें धाकलो आसा. पळया ह्या संवसारांत 37 कंट्री 37 कंट्रीन होमोसेक्सुएलिटीक एप्रुवल दिला, परवानगी दिला. गे मॅरेज म्हणल्यार दादल्यान दादल्या लागीं लग्न जावयेत, स्त्रियेन स्त्रिये लागीं लग्न जावयेत म्हणून. उडोली फादर जेरीन सांगलें मोगाळ भावा भयण्यानो सगळ्या संवसाराचे दादले मनीस वट्टू जावन सगळ्या धर्माचे वट्टू जावन सांगतात जाल्यार दादल्यान दादल्या लागीं लग्न जायत मात तें सारकें जाता की या स्त्रियेन स्त्रिये लागीं लग्न जायत सारकें जाता की तें जायना. तें देवा विरोध करणी जावन आसा. होमोसेक्सुएलिटी या पोर्नोग्राफी या एनिमल सेक्स. उडोली पाद्र्याबान सांगलें हांव परत्यान सांगता युरोपांत पाश्चात्य देशांत मोगाळ भावा भयणीनो 60% स्त्रियांक पती ना जाल्यार होडना बेडरूमांत पेटो जायची लाजीम. पती ना जाल्यार होडना कोण जायची पेटो जायची. आज ती पिढा या इंडियांत जायत्या कडेन आयला, जायत्या कडेन आसा. एनिमल सेक्स मन जाती कडेन. आनी आज तुमी थोडी हांगा बसून आसात हांव लग्न जावना हांव आंकवार म्हण चिंती नाकात. लग्न जाल्ल्या परस चड तुमचे दोळे तुमची दिश्ट सैतानान देवचारान प्रद्वारांत घाल्या ह्या टॅक्नॉलॉजी वरवीं. आज तुमी न्यूजपेपरां पळया प्रद्वार, मोबायलां पळया प्रद्वार, लॅपटॉपां पळया प्रद्वार, टीव्ही पळया प्रद्वार, सगळ्या संवसारांत प्रद्वार सैतानान देवचारान भरोवन दवरला. आनी लोकांक शिकोवन आयकूंक नाकात. लोकांक तेंच जायचे, तेंच बरें लागता तांकां. आनी तसल्या वायटान ती पडोवंक आशेतात. पूण तुमी देवाची भुरगीं हांगा आयकली तुमी भागी मोगाळ भावा भयण्यानो. असल्या एका घोर महापातकांत हांव देव तुका आनी म्हाका सुटका दिते आसा. उडोली पाद्र्याबान सांगलें कोणाचें लग्न जावना तांकां लग्नाची शिकवण म्हूण तुमी स्विकार करा. आनी कोणाचें लग्न जालां देव तुमचे लागीं उलयता आनी संबंद सारको करता म्हूण स्विकार करा म्हणला. केल्ल्यांक जिवीत आसा. आमी हांगा चुकोवन पडलो नातली कोणी नात मोगाळ भावा भयणीनो. म्हाका धर ना आमी सगळीं चुकोवन पडलेलीं. तुमी स्विकार करतात गी ना. आमी हर एका रितीन एकली ना एकली आमी चुकोवन पडलेलींच आसता. पूण देव आमकां बोगसाण्या खातीर आज आपयला, बोगसूंक आपयला. असलें की तें प्रद्वार तुवें केलाय घडलां जाल्यार आयच्या आराधनाच्या वेळार सोम्याक समर्पीत जा, समर्पीत कर. कितें केलाय तें सोमी तुका बक्षितलो. उपरांत ताच्या मोगांत आनी एकवटांत तेजी तुका तो प्रद्वारांत घालचो ना. पळया नोयेच्या काळार संवसार नाश करूंक देवान कारण कितें हेंच एनिमल सेक्स होमोसेक्सुएलिटी मोगाळ भाव भयणीनो. उपरांत सोदोम आनी गोमोरा नाश करूंक कारण कितें हेंच होमोसेक्सुएलिटी आनी एनिमल सेक्स.
आतांचो काल सरस्पर देवान नाश करूंक कारण खंयचे यांच जातले होमोसेक्सुअलिटी आणि एनिमल सेक्सच कारण जातले वय संसार नाश जातलो याच कारणा खातीर म्हणून जेजून सांगलांगी सांगो ना लुकास एवंजेल अवस्वर 17 ओळ 20 आणि 27 30 आणि 2 ऐका लूक चॅप्टर 17 26 वर्स 32 जेजू सांगून गेला येतलो याच कारणा खातीर तो जसे नोयेच्या काळार घडले तसे मनशापूत येवनच्या काळारी घडतले नोये म्हणल्यार कशे नोयेच्या काळार सगळी नाश जाली तशें नाश जातली नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो लग्न करून घेतलो आणि दितलो आणि बुडतगोल आयलो आणि सगळी नाश जाली तशेंच घडले लोताच्या काळार लोक खावन पिवन व्यापार करून शेतां लावन आणि घर बांदूनच आसलो पूण लोत सोदोमातावन बायसन गेल्या दिसास मोलबारतावन उज्यासो आणि गंधकाचो पावस वतलो आणि सगळी नाश जाली हेच परी घडतले मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे दुसरे आणि आसा म्हण तुमी सत मानतात गी सेकंड कमिंग आसा म्हण तुमी सत मानतात गी हे कितें होमोसेक्सुअलिटी एनिमल सेक्स हे पुरा चड जाल्ल्या वेळार त्याच वेळार स्वामी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जातलो ही मोबायलां ही व्हॉट्सॅपां ही फेसबुकां हे इंटरनेट तुका आनी म्हाका ह्या दिसाक तयार करते आसा सत्राय उपयोग करतना करा उपयोग बऱ्या खातीर करा नाही वायटा खातीर मोगाळ बाबडीनो सगळ्यांत ती प्रद्वार भरोवन आसा ह्या संवसारांत जियेतना कितले चतुर आनी बुद्धवंत आसल्यार आमी पावना म्हटलां सांपावलून वय मो कितले भाग्यवंत आनी नितळ अंतस्करणाचे तुमी आसल्यार पावना म्हटलां आनी हे चड जाताना नोयेच्या काळार चड जालें आनी लोटाच्या काळार चड जालें ह्या काळार आतां चड जाताना तेच दीस जावन सोम्यान जेजू क्रिस्ताचें येणें जातलें आनी त्या दळा हांव आनी तूं तयार आसूंक जाय आनी तूं आमकां पडोवंक ना आमी हांगा सुरतेले हांव आनी मुखार कितें म्हणटा त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेले आपलेच बदीक काडून म्हूण सकला देवाना जावं पळया आतां दादलो आनी स्त्री न्हिदतना बेडरुमांत सांगाता न्हिदतात वय मू दादलो पाक्यार कसो गेलो तुमी ध्यान दितात ही उतरांत आतां सांगाता न्हिदुल्ली हे बेडरुमांत आसा तो पाक्यार गेलो कित्याक म्हळ्यार मदें राती कितें जाला लढाई जाला लढाई झगडे जावन तो खंय गेला तुजो सावास नाका थंय म्हूण तो पाक्यार असो न्हिदला पूण असलो वेळ येतना असले घडीत जाताना पाक्यार गेल्यान सकला देवोंक मोबायल आसा जावंक पुरो कितें आसा जावंक पुरो व्हरूंक म्हूण सकला तुवें येवचें तितलो टायम ना म्हणटा तें येणें तें अशें विचित्र रितीन जातलें गी तुका त्या दिसा जावन सकला देवोंक कोणें टायम मेळचो ना देवल्यार नाश जातले मुखार तशेंच शेतांत आसा तोही आपल्या घरा पाटी वसना जावं लोटाचे स्त्रियेक कितें घडले ते उगडास करा कितें घडलें तिका मिठाचो खंय म्हणे कडी कितें घालया म्हळ्यार घालूंक जाता काण्ण इल्लें गोणी जाली जाल्यार काडी येता आसलें वय मू खांबो जाला खंय व्हरूंक जाता उपकारा पडना अर्थ कितें उपकारा पडचें ना कांय 1 Thessalonica chapter 4 verse 3 to 5 ऐका कितें म्हणटा थेसलोनिका घरांक बरयलें पयलें पत्र 4 ओळ 3 to 5 वाच बे तुम्ही भाग्यवंतान जियेजे म्हूण देवाची खुशी भाग्यवंतपणान तुवें आनी हांवें जियेजे म्हूण कोणाची खुशी ओडोली फादर जेरीन सांगला मोरयेन कोणाची खुशी केली जेजून कोणाची खुशी केली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गी ताजे घाम आसलो रगत जालें जाल्यार ताणें देवाची खुशी करची सोडली गी आमी एकचेर बायलेक दुखता म्हणले तरी वचना गोवाक दुखता म्हणले तरी वचना वो मांयकिलें दुखता न्ही देखून हांव रे तरी वचना म्हणटा जेजू क्रिस्ताचो रगत आसलो घाम जालो जाल्यार तेणें मागणें सोडूना आनी देवाची खुशी करची सोडूना आनी ओडोली फादर जेरीन सांगलें जेजून फारीक जेवांक दिल्ली जाप कितें तुमी तुमच्याच कुशेचे देखून तुमी लग्नाचो बांद मोडटात आनी बायलेक सोडच्या विशयांत उलयतात कोणाच्या कुशेचे ते तांचे कुशेचे आमी कोणाच्या कुशेचे जेजूची खुशी करताय देवाची खुशी करताय जाल्यार तो संबंध बरो दवरूंक तो प्रयत्न करताय तो संबंध सांबाळूंक आणखी लग्न बांद घट करच्या विशयांत आणखी ताच्या सांगात जिवच्या विशयांत देव तुका आनी म्हाका वाट दाखयता दाखयना
हां देखून तुम्ही तशी देवाची खुशी करा अनिस्कलपूण तुम्ही पयस करीसे तुमची कूड पवित्रपणी आणि मनसुगेन सांबाळीशी तुम्ही हरेकल्यान ती दामावंक शिकासे. कितें करीचे सांब पावलो दमयतलो कूड वता सागे तुमकां हेरांक स्पर्धाक आपण खंय हांवूच मागीर लजेक पडन म्हणून तो दिसान दीस कितें करतलो कूड तो दमयतलो. कूड केदाळा दमता कोणाक चड सोरा बायला म्हणून भोगला जाला कितें करीची तुमी इल्ली दिंबेर पडा इल्ले मागणें करा इल्ले स्तुती करा इल्लें आराधन करा हांगा येता तुमी हांगा येता थोडी अश्यो हात पांय बांदून उंत आसतात इल्ले सुटया इल्ले अर्गांनी हाज्या पयलीं हांवें सांगलां हात उबारला वायर आसा ती हांगा इलेक्ट्रीक वायरां ना तुमी म्हाका काय लागना बा कितले उबारले रे इल्ले सुटसुटी जाया. जडपण आसा पळय कितें जडपण न्ही गे भारीपण म्हणटा भारीपण वेता की वसाना वेता. आमी ते कितें जालां हाज्या पयल्या पादाचेर सांगलां बेबे माणके जालात कित्याक ते बेकरेंतले खावन तेलाचे खावन बेबे माणके जालात. 15-16 वर्साच्या भुरग्यांक उठयतना अशें लागता काय आमी वचून उठोवन दवरया म्हणून म्हळ्यार तितलो कश्टांनी उठचे ताणें. कूड जड जालेली दमोंक शिकया म्हणटा. इस्काला गेल्यात मू मास्टर पयलें कितें म्हणटा सीट प्रॉपरली सीट अटेन्शन म्हणटा वय की न्ही. आमी 1.5 वरांची शिकवण जालें लास्ट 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 बा लास्ट मागीर फाटल्यान मुंत दिजे येयल्लो थंय नाजाल्यार येयत देवून शित्त म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. एफेसकारांक बरयलें पत्र बसतर 5:5 ओळ ऐका कितें म्हणटा ऐका तूं क्रिस्ताच्या राजांत देवाच्या राजांत आल्यार तुका प्रद्वारी ना पजडेपणी ना म्हणटा ऐका. एफेसियन चॅप्टर 5:5 ऐका. व्याभिचार वा पजडेपण आदारतल्यांक तशेंच कोट्या आतुरायांक लाभदल्यांक कोटी आतुराय एक ताराची बोंब्या पुजा क्रिस्ताच्या आणि देवाच्या राजांत वांटो मेळचो ना म्हूण तुमी जाणा जाया. हांगा 2 राजा आयकली तुमी वय मू. एक कोणाचे राज क्रिस्ताचे आनी एक कोणाचे राज देवाचे राज कितें म्हणून फादर जेरीन आमकां सांगलें न्ही न्हीत समाधान आनी संतोश हाडटा देवाचे राज वय मू. आतां क्रिस्ताचे राज म्हळ्यार खंयचे क्रिस्त म्हळ्यार कोण तेल आयिल्लो माखल्लो अभिषेक केल्लो वय मू. क्रिस्ताचे राज म्हळ्यार तूंय जाताय तेल आयिल्लो माखल्लो अभिषेक केल्लो. आतां तेल आयिल्लो माखिल्लो अभिषेक केल्ल्या राज्यांत क्रिस्तासवें आसतना व्यभिचार तुजे लागीं आसा गी पोजडेपण आसा गी प्रद्वारपण आसा गी खंडीत ना. पळया क्रिस्ताचे राज म्हळ्यार क्रिस्ता बरी तुकाय देव तेल आयतलो मागतलो अभिषेक करतलो अज्ञान तुका भरतलो हें कांयच तुजे मुखार दिसचें ना मागीर कांयच दिसना खंयचेंच वायट तुजे मुखार ना मागीर. आनी क्रिस्ताच्या राज्यांत आयिल्ल्या उपरांत तुका देवाचे राज आसा गी ना खंडीत देवाचे राज आसा बापाचे राज आसा. ओडोली ब्रदर विक्रमान सांगलें विक्रमान गी पाद्र्याबान म्हाका सांगलें म्हणून गोतू ना बापाक लागीं आमी डायरेक्ट मागोवंक जायना म्हळ्यार बापाक डायरेक्ट अर्गां दिवं की क्रिस्ता मुखांतर हर एक मागणी आमी मागचें बापा लागीं कोणा मुखांतर समर्पण दिवची. ही सगळी मागणी तुज्या पुता जेजूच्या नांवान हांव समर्पण डायरेक्ट बापा लागीं वचोंक ना म्हणलें. आमकां मध्यस्थ आसा गी ना सीडी आसा गी ना येणी आसा गी ना ती येणी जावन आसा क्रिस्त. ह्या क्रिस्ताच्या राज्यांत तूं पयलो आयल्यार मागीर बापाचें राज मागीर देवाचें राज जाय गी नाका सगळ्यांक जाय मू. देखून मोगाळ भाव भयण सांगोंक आनी जायतें आसा न्ही गी आयकोंक बरें लागता वय मू खाली आयकल्यार पुरो गी जिवंक आसा गी ना. परत्यान ती एक निमाणें आयक निमाणें वाचपता ती एक्सोडस चॅप्टर 20:14 ऐका. प्रद्वार करिनाका कोणाक सांगता म्हाका सांगता कोणाक सांगता म्हाका सांगता. मोगाळ भावा भयणीनो त्या क्रिस्ताच्या राज्यांत देवाच्या राज्यांत अत्म्यान अभिषेक जावन जियेतना कसलेंच वायट तुज्या आनी म्हज्या भितर येवचें ना. त्याच शांतीत समाधानांत म्हाका आनी तुमकां जियोंक देव ती कृपा दिवं दी म्हण हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.